साऊथ एशियन फुटबॉल फेडरेशनाच्या बायलांच्या फुटबॉल सर्तीत आज भारतान मॉल्डिव्साचो 11-0 गोलांनी धुंवर करून बऱ्यापैकी सुरवात केल्या सॅफ विमेन्स फुटबॉल चॅम्पियनशिपाक. ग्रुप बीची मॅच आतांच सोंपल्या. भारतान सुरवातीच्यान ह्या मॅचीचेर पुराय शेक गाजयलो, सामकी डॉमिनेट केली आनी ही अशी जबरदस्त सुरवात केली. हातूंत मेन जी परफॉर्मन्स आशिल्लें म्हणजे प्लेयर ऑफ द मॅच जाका पुरस्कार मेळ्ळो तें म्हळ्यार अवेका सिंग. ताणें 4 गोल मारले आनी तशेंच बाकीचे गोल स्कोररा मदीं आमचे गोंयचे करिश्मा शिरवयकर हे सबस्टिट्यूट म्हणून आयिल्ले 46 मिनिटान. ताणें 2 गोल केले आनी हेर गोल स्कोरर म्हळ्यार प्रियांका, संगीता बसपोर, प्यारी शाशा तशेंच कॅप्टन ग्रेस तांगमाय हांणी गोल केले. मुखेल सांगपाचें म्हळ्यार ही मॅच आशिल्ली ती इंडिया जी 69th प्लेसीर आसात. तशेंच ही जी मॉल्डिव्स आसा ती 167th पोजिशनार फिफा रँकिंग्सान आसा. सो दोनी टिमी भितर जी क्वॉलिटी डिफरन्स आसा ते रँकिंगा वयल्यान कळटा. सो रिजल्ट हो म्हाका दिसता केन्ना दुबावात नाशिल्लो, पूण मेन जे हांगा लोकांक जे पळोवंक तशें हांगा लोकूय हार्डली एनी फॅन्स आशिल्ले, बट जे लोकांक पळोवंक जाय आशिल्ले की नवी आमची इंडियाची प्लेयर्स कशा तरेन खेळटा. सो म्हाका दिसता कोच क्रिस्पिन चेत्री हांणी ही ऑपॉर्च्युनिटी घेतली आसतली की आपले जे बँच स्ट्रेंथ आसा म्हणजे जे फ्रिंज प्लेयर्स आसा तांकां जाता तितली चड मिनटां दिवपाक तांणी प्रयत्न केला आसतलो. ते कळटलें जाता थोड्या वेळान तांची प्रेस कॉन्फरन्सूय आसा. सो सांगपाचें म्हणल्यार सॅफ विमेन्स चॅम्पियनशीप गोंयांत आज सुरू जाल्या आनी पुराय सर्त हांगा नेहरू स्टेडियम फातोर्डार जातली. ग्रुप एन टिमी आसात त्यो नेपाल, भूटान आनी श्रीलंका. जाल्यार ग्रुप बीत आसा भारत, मॉल्डिव्स आनी बांगलादेश. आयची पयली मॅच जाल्ली ती नेपाल आनी भुटाना मदीं जाल्ली. नेपाल तातूंत जैतिवंत जाले आनी ही आतां जाल्या ती भारत मॉल्डिव्स ही दुसरी गेम आशिल्ली आयच्या दिसा. भारताची फुडली मॅच जातली आयतार 31 मेक. ती जातली बांगलादेशा कडेन. बांगलादेश जावन आसा सॅफ विमेन्स चॅम्पियनशिपाचे डिफेंडींग चॅम्पियन्स. सो ती खडेगांठ जातली आनी म्हाका दिसता हांव ह्या माध्यमांतल्यान सगळे आमचे गोंयचे फुटबॉल लवर्सांक उलो मारता की तांणी मातशें हांगा येवन आमचे भारताचे बायलां प्लेयरांक सपोर्ट करचे. फुटबॉल मोगी म्हणून गोंयचे लोक भारतभर हांची वळख आसा, पूण आज हांगा पळयत जाल्यार म्हाका दिसता 20-30 म्हाका दिसता अशे सपोर्टर्स ना अशें दिसता, अशें दिसच ना ह्या मोठ्या स्टेडियमांत. तर फुडली मॅच भारताची 31 तारखेर. ही मॅच म्हाका दिसता जाता इतले चड लोकांनी हांगा पळयल्यार म्हाका एक सोबा येतली. दुसरें म्हळ्यार स्टॅटिस्टीक दिवपाचें जर जालें साफ विमेन्स चॅम्पियनशिपान भारतूच सगळ्यांत सक्सेसफूल असो पंगड आसा. 5 खेप भारत हे टायटल जिखला, पूण गेल्ले 2 जे चॅम्पियनशीप जाले ते दोनी बांगलादेशान जिखले आसा. आनी एक गजाल हांगा क्युरियस गजाल अशी आसा की नेपाल ही एक टीम बऱ्यापैकी प्रगती करीत आसात आनी तांणी हे एकदां टायटल जिखला 2016, पूण 6 फावटी ते रनर्स अप जाल्यात. फायनल्स हरत आसात. लास्ट हातूनय 2024 जाल्ली तेन्नाय ते फायनल हरिल्ले. सो ही एक बरी टीम आसा. सो ती आसा दुसऱ्या ग्रुप एन. सो नॉकआउट फेजीन तांकां भारता कडेन पडत जाल्यार आमकां बरी गेम पळोवंक मेळटली, बट तितले पयस आमी पळोवं नाका. सो फुडल्या गेमीन 31 मेक कितें जाता तें पळोवंक जाय आनी ताजे नंतर नॉकआउट फेजीन आमचे ओपोनंट ठरतले.